साडी ड्रिपिंग नववारी मागीर पळयता म्हणल्यार कित्याक ते खूब न्यू आसा जे म्हाजे पयलीं स्टुडंट येताले नेबर विलेज म्हणल्यार नेबर वाडे आसा पळय थंयची ती सगळे येता आनी म्हाका बेस्ट विशय कोरोना आनी काय ना बट खबर ना ताका कळा आसतलें अशें म्हाका दिसता सारकी 9 जावं पयल्या 9:15 जाली आनी आमी वयता परवरी सरितागेर सो दिस इयर द बंडल ऑफ जॉय पळय ते भितर आसले ते आतां आमचे वांगडा आसा हॅलो फ्रेंड्स वेलकम बॅक टू माय चॅनल सो फ्रेंड्स हांव येयला सकाळच्या आतां स्टुडियोन आनी आयज एक बरो स्पेशल डे आसा कितें आसा तें हांव तुमकां इवनिंग सांगतलें आमी खंय तरी इवनिंग वयतली मागीर ते इवेंटा खातीर सो आतां मॉर्निंग जालें आनी म्हाजी एक क्लायंट येवपाची आसा एल्डरली क्लायंट ती तिणें जस्ट म्हाका कॉल करून सांगलें कित्याक हांवूय कोणाकूय सांगता केन्ना केन्ना हांव भायर आसता ऑर्डरीक बारीक बारीक बुकिंग्स आसता तेन्ना वचप जाता मागीर बेश्टे येवन परते वयचें पडटा ताका लागून तांकां हांव सांगता सो तिणें म्हाका सांगलें की तिका हेअर कलर जाय आनी तिका फेशियल जाय सो हांवें फेशियल हांव रेडी करतलें कित्याक तिका खंयचें जाय तें पळोवंक जाय न्हू बेल्ट बी हांवें सगळें रेडी करून दवरला सगळें ऑल सेट आसा फेशियल खंयचें जाय तें तिका करतलें हेअर कलर करतलें पॉसिबल जाल्यार हेअर कलर करतना दाखयता तुमकां आनी सायड बाय सायड म्हजे स्टुडंट आतां पावतले ताका मातसो आयज मेकअपाचें कितें हांव थोडें दाखयतलें आय मेकअप बीन प्लस ते नोट्सूय बरयता आनी जेन्ना हांव क्लायंट हँडल करता तेन्ना ते प्रॅक्टीस करता हेअरस्टायल प्रॅक्टीस मेकअप शिकयला तो करता अपर्णा आसता ते आपल्या स्वताचेर हातीर पेपराचेर अशें सो तशें करून आमी हें करता म्हाका काय चड खूब क्लायंट सद्या तर आसना आनी येता जाल्यार मातशें इवनिंग येता मॉर्निंग तितलें आसना येयल्यार 1-2 सो म्हाका भरपूर टायम मेळटा सद्या आनी जेन्ना स्टुडंट घेतले म्हणटकीर मागीर आमी तितून कसो टायम वयता केन्ना 1-1.5 जाता तें कळच ना सो ते जालो प्लॅन मागीर लंच ब्रेकाक घरा वयतले इवनिंग परत येतले मागीर सांजचे विशाखा बीन येतले ते सगळें जालें म्हणटकूच घरा वचून रेडी जावन आमी पळयतले तेन्ना तुमकां मागीर सांगता की कितें आसा आयज सो चलात तर पळय सो फ्रेंड्स फूल डे गेलो स्टुडियोन आनी क्लायंट येयल्ली तुमकां बारीक बारीक हांवें दाखयलें कित्याक हेराचें काम केल्लें बाकीचें कितें केलां तें केलां आनी एक स्टुडंट येता कालच्या व्हिडियोन तुमकां सांगलो दिसता आनी एक स्टुडंट येवपाक लागला आनी तेंय मातशें पयसल्यान येता मागीर तुमकां सांगतलें हांव सो तेंय बीन मेकअप हेअर साडी ड्रिपिंग नववारी मागीर पळयता म्हणल्यार कित्याक ते खूब न्यू आसा जे म्हाजे पयलीं स्टुडंट येताले मडगांवच्यान ते मातशे यूज टू आसले मेकअपाक बीन म्हणल्यार तेणें मातशें केल्लें करताले हेअर करताले म्हणजे आतां जे स्टुडंट येता ते कंप्लिटली बिगिनर म्हणल्यार जाता फ्रॉम 0 टू स्टार्टींग फ्रॉम 0 पॉयंट कित्याक तेणें अशें केन्नाच करूं ना हेअर केन्नाच करूं ना कांयच तेणें करूं ना तेणें जस्ट पळयलां मात आनी ताका ती आवड जाल्या की आपुणूय शिकचें तेय बी जॉबाक वयता सद्याक तेणें बीन म्हळ्यार तेजो काबार जाला तो परत रिन्यू जावपाक 1 म्हयनो आसा सो तेज्या मदीं तेणें चिंतलें की आपुणूय करचें सो आय एम हॅपी तेणें म्हाका चूज केलें की म्हाजे कडेन येता ते बी मातशें पयसल्यान येता शिकपाक सो थँक्यू ही सगळीं स्टुडंटां मागीर दिसतलीं तुमकां आतां ना आनी जाले 2 दीस जाले स्टार्ट जालो सो स्टार्टिंगच ताका परत मेकअप बेज म्हळ्यार आमी एक्सप्लेन करता पयलीं तें स्टार्ट केलां आनी हेअरूय मातशें स्टार्ट केलें सो दोनूय आमी सायड बाय सायड करतलीं प्लस ते नोट्सूय बरोवन घेता तेजें कितें वर्क आसा बारीक बारीक तेणें केल्लें तें दाखयतलें तुमकां हांव म्हणजे डेली सद्दां हेंच चल्लां
अशें ऑफ सिजनान हांव आसतालें मातशें फ्री तरी, बट आतां हें न्यू वेंचर स्टार्ट जालां आनी हांव परत बिजी उरतां. आनी जी म्हजी लोकल बी कोण आसा पळय न्हू, जी नेबर विलेज म्हणल्यार नेबर वाडे आसा पळय थंयची, ती सगळे येता आनी म्हाका बेस्ट विशीस दिता. सगळे येवन इवन ती कांय सर्वीस घेवपाक मागीर येवपाचें आसा, पूण ती अशी पास जाता न्हू. हांगा ATM आसा, हांगा एक जनरल स्टोर आसा, सो येवन ती म्हाका बेस्ट विशीस दिता. तुजो व्हिडियो पळयलो, बरें जालें, तुवें घातलें, आमकां पयस वयचें पडटालें, अशें बरें बरें म्हाका हें दिता ती. सो थँक्यू सो मच. आनी अशी जाणटी बी कोण येता पळय, अशी आंटीज बीन आयज सुद्दां येयली सगळीं म्हाका डेली खरेंच ब्लेसींग दिवन वयता. सो म्हाका इतलें बरें दिसता. आयज सुद्दां येयल्ली तिणें म्हणपा लागलें देवान बरें बेसांव घालूं, बरें करूं अशें. सो हरशीं हांव काय वळखच ना, आमी केन्ना फेस टू फेस मेळना, बट ती बरें म्हाका ब्लेसींग दिवन दिता न्हू. सो म्हाका खूब बरें दिसता. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक हेज्या खातीर. आनी हांव देवाकूय थँक्स म्हणटा की म्हाका आयज इतलें नाशिल्लें हांगा हाडून म्हाका उबें केलां तें. ओके, सो आय एम ग्रेटफूल टू यू ऑल. ओके, सो आतां कितें आसा, आमचें आतां जालें, इवनींग जायत येयली आनी आतां आमी एक बरें स्पेशल इव्हेंटाक वयता. स्पेशल इव्हेंट म्हळ्यार आयज एक बर्थडे आसा, आनी तो बी तुमचे आमचे सगळ्यांचे फेवरेट सरिता. सो आयज सरिताचो बर्थडे आसा आनी कांयच ताका खबर ना आमी वचपाचें आसा येवपाचें आसा, पूण ताका खबरच आसता की आमी येतली म्हणून, आनी ताका सांगपाची गरज पडना. आमी विश करना कित्याक वयता न्ही विश करपाक. सो ह्या वर्सा हांवें अशें चिंतलें की पयलीं विश करतलें आनी सांगतलें की येवपाक पावना हांव म्हणून, बट म्हाका टायमूय मेळना आनी आसूं म्हटलें गडबडीन विश करप. एक्चुली आमी काल रातचे वचपाचें प्लॅन केल्लो, म्हणल्यार रातचे लेट वचून रातचे 12 केक कट करताच, एवरी इयर करता. फ्रांसीस हाडटा आनी फ्रांसाचे बर्थडेक ते हाडटा. सो तेन्ना आमी वचपाचें अशें चिंतलेलें, बट दुसरे दिसा अर्ली मॉर्निंग म्हाका काम आशिल्लें, मागीर थंयच्यान हांव पावचें ना म्हणून तो प्लॅन ड्रॉप केलो. आनी आमी अशें चिंतलें की आमी आयज आतां इवनींग वयतलीं. आनी हांवें फ्रांसाक बेश्टें म्हणून दवरलेलें कित्याक तेंचो बीन कितें प्लॅन जालो आनी ती भायर सरली आनी आमी थंय पावत म्हणून ताका 4-5 दीस पयलीं म्हणलेलें. अमके ते दिसा हांव इवनींग येतलें, तिणें बरें आसतलें आमी यो तर ताका खबरच आसता आमी येता. सरिताक दिदीक बीन म्हणना कांय म्हणूना. आनी एक हांवें कितें केलें, सरिताक कॉल केलो, वदोळ कॉल केलो आनी बेश्टें उलयलें आनी कितें खबर अशी बेश्टी सांगली आनी अशें प्रिटेंड केलें की हांव विसरलां, विशय करूना आनी कांय सांगना. बट खबर ना, ताका कळ्ळां आसतलें अशें म्हाका दिसता. आतां घरा वयता, नाता बीन रेडी जाता, भुरग्यांक घेवन आमी आतां वयतलीं. म्हाका दिसता खूब लेट जातलो, ऑलरेडी आतां 7 क्रॉस जालें, खूब लेट जातलो, पूण आमी वयतला आनी मातशें तुमकां थंयचे ग्लिम्सीस दिसतले. बाकीचे थंय कितें जाता तें तुमकां कळटलेंच गोवन कपल व्हिडियोचेर. सो चला फ्रेंड्स, ही हेअरस्टायल आयज म्हज्या स्टुडंटान केली, ताका हेल्प केलें हांवें. म्हणल्यार एक सायडीक ताका हांवें दाखयलें, दुसऱ्या सायड तेणें केली आनी डावन पार्ट मात तेणें केला, थोडो पिन्स दिसता. सो हांवें नो मॅटर आसूं ताका टायम लागतलो, बट तेणें केलें, ट्विस्ट करून केलें आनी फ्लावर्स मागीर तेणें लावन दवरली. आनी हो पार्ट आतां हांव व्हिडियो एंड करता कित्याक हांगाच शूट करता, कित्याक आमी आतां बर्थडेक वयतली, थंय कितलो लेट जातलो आनी हांव चड शूट करपाना कित्याक ऑलरेडी फ्रांसीस बीन शूट करतलो, ते व्हिडियोचेर येतले ते सगळे. आमी जस्ट वयता तितलेंच, आमी तुका मातशें सरिता मातशें दाखयतलें म्हज्या व्हिडियोचेर, ताका विश केला तें जालें. आनी मागीर आमी थंय सामकें आमच्या हितूनच गुंग आसतलें, आमकां टायमूय मेळचें ना आनी आमी एकाक पावतली काय कितल्यांक पावतली खबर ना, फाल्यां स्कूलूय आसा भुरग्यांचें, मागीर कांय शूट करपाक पावचें ना. सो आतांच तुमकां हांव बाय बाय म्हणटा आनी हो क्लीप मागीर चड करून एंडाकच घालतलें विशार अशें म्हाका दिसता. सो चला तर फ्रेंड्स, व्हिडियो हांगाच एंड करता. सो मेळया आमी फुडल्या व्हिडियोन, तितले वेळासर बाय. खूब लेट जालो, टायम सारकी 9 जावपा येयल्या, 9:15 जाली आनी आमी वयता परवरी सरितागेर. आयज आसा सरिता म्हाजीचो बर्थडे. लेट कित्याक जालो म्हटल्यार आनीकूय फंक्शन आसलें म्हणून आमचो बारसो बीन आसलो आनी हांव शॉपारी आसलें, ताका लागून चड लेट जालो. आसूं कांय ना, कित्याक फ्रांसीसान सरिता सदांच लेट येता. सदां लेट येता तें आसा, हय केन्ना लंच डिनर ते करिना आमगेर न्हू बाबा. हय आमगेर सदां राव मातशें राव जेवण चला अशें करता. आनी आमगेर
वांगडा आसा आमी खेळटा धरता आनी फूल हॅपीनस आमकां देवान दिले. सो बाय गॉड्स ग्रेस सगळें बरे भशेन जाल्लें. लास्ट इयर कितें आमी खूब भितालीं कितें जातलें कशें जातलें बरें ना जालें जोर येयलो बेबीक कांय अशें त्रास जायना जाल्यार पुरो. सो ना सगळें बरें जालें तुमचे ब्लेसिंग आसलें सरिता वांगडा. सो आयज पळोवया इल्लेशें कशें सेलिब्रेशन जाता तें मागीर तुमकां दिसतलें. Happy birthday! Happy birthday! Thank you. केकच घेऊन येला डायरेक्ट मला देऊ का? होय केकच घेऊन येयला डायरेक्ट. Happy birthday to you. Happy birthday dear Martha. असं राखय भावाचं म्हणते रे. Happy birthday to you. God bless you. May the good God bless you. Happy birthday dear Sarita. Happy birthday to you. Mama clap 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 clap. ये गाए तुम जियो हजारों साल ये हमारे है आरज़ू. Happy birthday to you Sarita. Happy birthday to you Sarita. Happy birthday to you Sarita. Happy birthday to you. Happy birthday